चिकन आउटलेट जे आसा रस्त्यार कातरता अशे बारीक होप घालून तांकां आमी बंद केल्ले आसा 3 आउटलेटां. तशेंच बाकीचे रेस्टॉरंट जे आसा उडपी स्टायल आनी हे तांकांय चॅक केल्ले आसा. तांचे ऑयल आमी मिटरान आमचे चॅक केल्ले आसा आनी हातूंतल्यान 3 रेस्टॉरंटां आमी बंद केल्या. त्यांचे कंडिशन खूबच वायट असलेले. एकल्याक आमी फायनूय घेतलेलो आसा अंडर सेक्शन 69. तांकां 15,000 पेनल्टी मारलेली आसा. कित्याक जे ऑयल मॉनिटरींग जे आमी चालू केलां हें आमी चॅक करीत रावतले. खंय कितें नॉन कंप्लायन्सीस मेळले तांकांय पयलीं अवेरनस करून फुडें कितें आसा ते पेनल एक्शनूय आमी घेतले. आयज खंयची एरिया कवर जाली अंजुना एरिया कवर केल्या. कोस्टल जे आसा आउटलेट्स ते चॅक केले. आनी टोटल कितले प्रिमायसीस 13 प्रमायसीस आमी आयज इन्स्पेक्ट केल्ले आसा. सो तेतून फास्ट फूड आसा आनी चिकन फास्ट फूड आनी सेंटर चिकन सेंटर हे आयज केल्ले आसा. फास्ट फूड म्हणजे रेस्टॉरंट्स आनी चिकन सेंटर जायते अशे दिसून आयिल्ले आसा. सो तेवूय आमी एक स्पेशल ड्रायव्ह करतले जे बारीक बारीक कोण हे कोणशांनी चलयता तांकां. आनी चिकन सेंटर असो चलयतलो जाल्यार मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणटा तांकां लोकल बॉडीचो कन्सेंट आसपाक जाय, पंचायतीचो कन्सेंट आसपाक जाय. सो आमी जो डेटा आसा तो सगळो कोलेक्ट करून आमी लोकल बॉडीकूय दितले. सो तांणी कितें आसा ते तांच्या सायडीच्यान कितें एक्शन घेवं येता. सद्या बंद कितली जाली हितून बंद आमी चिकन सेंटरां 3 रेस्टॉरंटां तांकां बंद दवरपाक सांगला बिकॉज ऑफ द नॉन कंप्लायन्सीस. बाकीच्यांक फक्त आमी जे बारीक बारीक कितें नॉन कंप्लायन्सीस आसा तांकां इम्प्रुवमेंट नोटीस दिवन टायम दिल्लो आसा.